नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. करमळच्या लोकांनी प्रकल्प केल्लो बंद आणि त्या प्रकल्पाचे काम परतून सुरुवात केल्ल्यान थळाव्यांनी सरपंचाक काढलो सोलून. प्रकल्पाचे काम बंद करिना जाल्यार सोमारा खात्याचेर मोर्चा व्हरपाची दिल्या शिटकावणी. सालिगांवात येवपी प्रकल्प फकत एका शेजाऱ्याक परिणाम करपी मुद्दो न्हय, तातूंत सालिगांवचो फुडार अशें सांगत प्रकल्पाक विरोध करपाक थळाव्या गांवच्या लोकांक केलां आव्हान. भोमा एकाकारीन देवळाक धक्को दिल्ल्यान 4 गंभीर जाल्यात आनी एकल्याक मरण आयिल्ल्याची मेळ्ळ्या खबर. अपघात न्हिदिल्ल्याचो अदमास. आनी आतां खबरो विस्तारान. करमळे मेगा प्रकल्पाक विरोध करून हो प्रकल्प बंद केल्लो. तो प्रकल्प परतून सुरवात केल्ल्यान थळाव्यांनी बसका घेतली. बसकेत हो प्रकल्पाचें काम सुरवात कशें केलें हाचेर सरपंचाक उजळून काडलो. दुसरो विशय आशिल्लो उदकाच्या उणावाचो. ताका लागून गांवकारांनी सोमारा खात्याचेर मोर्चा व्हरपाची शिटकावणी दिल्या. बसकेत निर्णय घेतला की उदकाचो उणाव आशिल्ल्यान सगळ्यो बांयो तळ्यांची पातळी देंवल्या, सुकल्यात. तशेंच जून सोंपत आयलो तरी पावस ना हाचेर लोकांनी काळजी उक्तायली. हो प्रकल्प जालो जाल्यार उदकाचो प्रश्न वाडटलो आनी त्या खातीर हो प्रकल्पाचें काम बंद करचें आनी ह्या प्रकल्पाची स्थळ तपासणी करची अशें मागलां. गांवकारांनी आमी एक निर्णय घेतलेलो आसा की एक पयलू गजाल म्हणटा ती आमकां इमिजिएटली स्टॉप वर्क काडपाक जाय हे प्रोजेक्टार ड्यू टू स्कॅरसिटी ऑफ वॉटर. सेकंडली इमिजिएट सायट इन्स्पेक्शन जाय विथ रिगार्ड्स टू दी बोरवेल आनी ही इमिजिएट सायट इन्स्पेक्शन एक विकान न्हय की मंडे आमी डिमांड करता. तिसरी गजाल आमी ठरयला की आतां एक परत एकदा प्रोटेस्ट जातलो आनी प्रोटेस्ट जातलो एका डिपार्टमेंटान. त्या डिपार्टमेंटाचें नांव आमी तुमकां टायमार सांगतले. पण तो डिपार्टमेंटान आमी वयतले तिवूय डेट एंड टायम आमी अनाउन्स करता आनी थंय सगळी विलेज पंचायती बॉडीक आमी रिक्वेस्ट करता. जिल्हा पंचायत मेंबर आमच्या वांगडा सदांच आसा आनी तेका एकदां परत आमी रिक्वेस्ट करता की आमच्या वांगडा आसो. तशेंच बाकीचे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा मेंबर लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आसा तेकाय रिक्वेस्ट करता की त्यांनी ह्या इश्यू खातीर तुमी टीसीपी ऑफिसान वयतले. सो डिसिप्लीन वयतले ज्यो गव्हर्नमेंटचे डिपार्टमेंट्स आसा मे बी जे आमी टीसीपी डिपार्टमेंट आहा थंय आमी प्रोटेस्ट करपाचो आसा आनी हो जो प्रोटेस्ट जातलो हो आमचो प्रोटेस्ट सामको मेगा प्रोजेक्ट जातलो, मेगा प्रोटेस्ट जातलो आनी हितून आमी एक घरातले मनशांक एक सगळे भुरग्यांक भायर काडटा. कारण हो विशय आसा, आज हो प्रश्न आसा हो उदकाचो आसा. कारण तुमकां खबर आहा आज पर्यंत पावस ना. आमी 20 जून पावल्ले आसा. ऑलमोस्ट आमकां कितकी डेफिशिएट जाल्ली आहा तें आमकां पळोवपाक जाय उदक स्कॅरसिटी ऑफ वॉटर. आनी पावस येना जाल्यार आमचो कितें लेवल आसा. बोरवेलाचें आमी इन्स्पेक्शन कित्याक मागला कारण आमच्यो मोजक्योच म्हणटा त्यो बांयंक उरलेले आसा आनी तेजेर आमचे फूल आमी सर्वायव करता. गाडयो येता हांगा सगळ्यो त्यो उदक भरता आनी व्हरता. तुम्ही सांगता आमकां ऍप्लिकेशन दी म्हणून सोबत आता घर पळय आता घरामध्ये आता आम्ही किती करता कंप्लेन जाता ती चौकशी करता. आता सारखे उलयलो तूं तुका लोकांची कंप्लेन जाय न्हू. आता तशें तूं मागता तूं आतां आमच्या गांवकारांक मागता की तुका आमी पाळा म्हणपाचें सरपंच यो टीसीपी तूं कोण म्हणटा तर तूं कसो म्हणटा तर आतां कितें म्हणटा तूं आतां कितें म्हटलें आता इल्लीगल आता सगळ्यात लोक हांव तुका इल्लीगलाची तुमी टीसीपीन कित्याक येवंक ना. सालिगांवांतल्या मेगा प्रकल्पाच्या प्रसाराक खास करून सर्वेक्षण क्रमांक 30/6A बायरो आल्तो हांगाच्या वादग्रस्त 24 फ्लॅट प्रकल्पाक खर विरोध करपा खातीर थळाव्यांचो गांवकारांक उलो. हो प्रकल्प फकत एका शेजाऱ्याक परिणाम करपी मुद्दो न्हय, तातूंत सालिगांवचो फुडार, आमच्या गांवच्या मुळाव्या साधन सुविधांचो वाहक क्षमता, वाडत वचपी येरादारीची गर्दी, निचरो आनी उदकाचो प्रश्न, पर्यावरणाची इबाड आनी आमच्या गांवाचे ल्हव ठोस वसाहतींत रुपांतर जावप हाचो संबंद आसा. हाचेर लोकांनी हुस्को उक्तायलो. अजून काय पावस येवंक ना. सरकार आनी सरकारांतले मंत्री लोकांक सांगतात की भिवपाची गरज ना. भिवपाची गरज ना हो एक स्लोगन जाला, एक थीम जाल्या, पूण लोक भिवन काबार जाल्यात. ज्या दिसा तुमी घरांत बसता तेन्ना तुमकां लायट गेली हें कळपाक तुज्या जर घरान वायफाय आसा आनी जर इंटरनेट कनेक्शन गेलें जाल्यार तुका कळटा लायट गेली म्हणून. तूं जर नोट डावन करशीत दिसाक 5 फावटी तरी सालिगांव सगळ्या वाड्यावयली लायट वता.
एक वर अर्ध्या वर लायट गेल्ली आसता आनी कोणाक काय पडलेलें ना तूं पंचायतीन वचना डिपार्टमेंटान वच कोणाक काय खबर नासता. सो अशा परिस्थितीन आयज जे आतां हे सगळ्यांनी मांडलां की हे प्रोजेक्ट येता 24 फ्लॅटांची बिल्डींग येता 10 विला येता तर हांकां उदक आनी लायट खंयसून दितले. हो गार्बेज प्लांट जो वयर केल्लो ज्या जाग्यार पिकनीक व्हरपाक भुरग्यांक मेळटले म्हणलेली आयज ते हाराडचे लोक थंय काबार जाले तांकां जेवंक मेळना. तेवटेन वड्ड्याच्या साळपेच्या लोकांक जेवंक मेळना इतलो त्रास जाता त्या घाणीन. कोण तेन्ना भोंवन आयले मजा मारली प्रोजेक्ट केलो तो ते सुशेगाद आसा भोगतात गांवचो लोक. आनी ही गार्बेज व्हरपाची आतां कोण करतलो. आमची गार्बेज कितले फावट सकाळीं 8 गाडी येतली म्हणटा दनपारची 3 जायसर गार्बेज व्हरना. एक दीस गार्बेज व्हरनात फूल दीस गार्बेज व्हरनात. इतले 24 फ्लॅटाची एक्स्ट्रा गार्बेज खंय वतली. सेटबॅक ना म्हणटा दीस इज व्हेरी व्हेरी रॉंग इलिगल. 4.5 मीटर रस्तो पयर जानेवारीच्या ह्या वर्सा जानेवारीन आसगांवां एक गव्हर्मेंटान मिरसे कोर्टान हें दिलां डिसिजन दिलां की वेन देर इज नो 6 meters रोड वो तुजो प्रोजेक्ट इलिगल म्हणून. दॅट हॅज टू बी फॉलोड हियर. Donated by a Cordero family, by a family of Catholic ones, to the Don Bosco priests. These Don Bosco provincials were told not to sell it. By at least 50 signatures were given to the Don Boscos with a letter that please use it for a social purpose, maybe low-cost housing. Don't sell it. But they did not listen. There was a meeting held in Bairal with the Don Boscos, you say the finance minister, one father, Francis Silvera. But they still proceeded and sold the land. Again, बिला फारीक करता ते डिस्कनेक्ट करता. आता ह्या प्रोजेक्टाक तांच्यांनी पायपलायन दिला आनी ते जाय ते उदक उजार करता. गमले तुका न्हू हो मातसो पॉयंट तुमी रेस करचो कित्याक गोवन्स हॅव बीन हेरेस्ड एंड दिल्ली बिल्डर्स हॅव बीन फेलिसिटेटेड इन एवरीथिंग पॉसिबल. आतां हो प्रेस मिटींग आपयल्या एका खातीर लायक आमच्या सालिगांव भायऱ्या घालतान जो प्रोजेक्ट येता तो प्रोजेक्ट अरुण चौधरी आनी हरीश अरोरा यांच्या नांवान तो प्रोजेक्ट येता. तो रेजिडेंस म्हणून तेणी घातलेले आहा सर्वे नंबर 36A तितून तो प्रोजेक्ट आहा तो लायक आमी पयलो आमकां खबर नासली. आमकां मागीर कळ्ळे उपरांत आमी RTI घातली पंचायतीन. तेन्ना पंचायतीन RTI घेवन आमी ग्रामसभेक काडलो पॉयंट. ग्रामसभेक पॉयंट काडल्या उपरांत आमकां कळ्ळें ह्यो 24 फ्लॅट्स विथ द स्विमींग पूल हो प्रोजेक्ट येता व्हडलो प्रोजेक्ट येता आमचो. तेन्ना आमी आमच्या वॉर्ड मेंबराक आमी क्वेश्चन केलो बाबा हो प्रोजेक्ट तो तुका खबर आहा काय कितें काय म्हणून. तेणी तिचोर ते आमच्या वॉर्ड मेंबराक थिंगा बोबाव केलो आनी झगडी चालू केली. म्हणल्यार तेणी आमकां तेजें क्लियर कांयच करूंक ना दिसलें. म्हणल्यार ते प्रोजेक्ट कसो येता कितें तेणी कांय क्लियर तिचो बोबाव जालो. ते जाल्या उपरांत आमी मागीर परतून RTI चल एकदां लेटर केली पंचायतीक. तेन्ना पंचायतीन आमकां मागीर सायड सेक्शन दवरलें विथ द TCP हेल्थ आनी आमकां दोगांक घातली कोण आमी कंप्लेनर आहा दोगांक घातली सायड सेक्शन केलें. सायड स्पेक्शन केल्या उपरांत ते सायड स्पेक्शनाक 30 तारखे सायड स्पेक्शन जालें तें 30 तारखे एप्रिलाचेर. तेन्ना सायड स्पेक्शनाक TCP येवंक ना हेल्थ येवंक ना ओन्ली द पंचायत आसली विथ द वॉर्ड मेंबर. तेन्ना आमी ते पळोवपाक गेले सर आमचे सेक्रेटरी बी म्हणली आमी करिना आमकां TCP ना म्हणून. तरी आमी ताका फोर्स केलो ते करूंक लायलें सायड स्पेक्शन केल्या उपरांत तो भितर आमी गेल्या उपरांत ताका सायड बॅक कांय दिसना आसली. सायड बॅक ना ताका. दुसरे रस्त्याचे गेले रस्तो मापूंक गेले तेन्ना रस्तो आमकां मेळलो 4.5 मीटर इतलो रस्तो मेळलो. तो त्या रस्त्याक मागीर आमी म्हणटा आमी ते लायक तिच्या मिनिट्स कॉपी आमी घेतली मागून. आनी ते घेतल्या उपरांत मागीर पंचायतीन आमी येयले पंचायती आमी विचारले दुसरे मिटींग आमी विचारले पंचायतीक लायक आमी RTI घातली आमी आनी विचारलें लायक तुमचे पंचायतीचे मिटींगेक तो फायल पास जाली एजंडान घालिल्ली जाल्या पास करपाक. ते एजंडान ती फायल नासली घालूंक. ती पास एजंडान येवंकूच नासली एजंडान. ती मिनिट्स कॉपी आमच्या लागीं आहा तेंची घेतलेली आमी तिचे कांय येवंक ना. म्हणल्यार ही सगळे बुलडोज करून ही आतां ते प्रोजेक्ट थिंगा हाडटा. म्हणल्यार प्रोजेक्ट एक्चुअली इलिगल प्रोजेक्ट आमकां दिसता जो प्रोजेक्ट इलिगल प्रोजेक्ट. पत्रकारांनी विचारल्या प्रश्नांक सरपंच जाप दिता. TCPसून प्रकल्पाची फायल पास जावन आयली म्हणून आमी ती पास केली. जर हो प्रकल्प गांवच्या लोकांक नाका जाल्यार पंचायतीचो तेंको आसतलो. आयकात सरपंच कितें म्हणटा तो. तुम्ही एज अ सरपंच म्हणून कशें पळयताचे. हेजे प्रोजेक्ट नाका म्हणून मेजर प्रोजेक्ट ती फायल आमकां आयली न्हू पण आमी तें परमिशन दिलां आमकां ती रेडी जावन येता खंयसून TCP ना आमी रेडी करिना आमी टॅक्निकल न्हू खंयसून येता फायल. सो लोकांचें म्हणणें आसा की तांकां तो प्रोजेक्ट नाका आनी एज अ सरपंच म्हणून तुमचें कितें डिसिजन आसा हेजेर. आमी कितें केलां TCP लेटर केलें येवन सायड इन्स्पेक्शन करून इन्स्पेक्शन करया म्हणून ताचेर कोण केलें सायड बॅग आहा ना कितें काय रोप कितें आहा
सगळें गमते त्या फुडल्या पिरावन आमी फुडले डिजायन घेतल्या. सो प्रोजेक्टाक सायड बॅक ना आनी लोकांची मागणी आसा की आमकां तो नाका की तुमी ते रिवोक करचे हेजेर तुमी कितें म्हणटले फुडें? ते पयलीं आमकां हेचें पळोवंक जाय TCPचें ते टॅक्निकल आमी टॅक्निकल न्हू थंयसून फायल रेडी जावन येता ते आधी फायल रेडी आहा म्हणून आमी ताका दिला म्हणून आमी ताका लेटर केल्या ते सायडीक पळयन घेतले आनी तेन्ना मागीर त्या जो कितें रिप्लाय येता ते आमी रिटर्न घेतले आनी फुडले डिजायन घेतले. पण लोकांनी अशें म्हटलां की जर प्रोजेक्ट जर फुडें गांवांत जाता जाल्यार आमी आंदोलन बीन करतले, धरणां बीन आमी करतले, हेजेर कितें म्हणटा? आनी तेंच्यांनी अशें म्हटलां की तुमी जे ग्राम सभा आसा ताका इशू डिस्कस सुद्दां करूंक नाका. ग्राम सभा केन्नाच इशू पळय आमचे ना येदो व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट तुमी डिस्कस करना, लोकांक विश्वासान घेयनाका मेगा म्हणटा. प्रोजेक्ट जावपाक इतली एरिया आसूंक जाय तितली एरिया ना न्हू ती मेगा प्रोजेक्ट न्हू तो. ओके. सो पंचायतीन परमिशन दिला, आमी करतले हांगा तुमी सर परमिशन दिला एज अ पंचायत म्हणून तांकां? कितें आसा फायल सगळ्या डिपार्टमेंटान पास जावन आयली म्हणून मागीर फायल पंचायतीन परमिशन दिवचें पडटा. सो तुमी दिला? आमी दिला. ओके. सो आतां लोकांक नाका जाल्यार तुमचो स्टेप कितें आसतलो? लोकांक नाका जाल्यार आमी टॅक्नीक हाचें TCPचें कितें आनी ओपिनियन घेतलें आनी फुडले डिजायन घेतले मागीर आमची मिटींग जाता मातली ती मिटींगेन घालतले आनी मागीर आमी डिजायन घेतले. फोंड्या भोमाकारीन देवळाक धक्को दिल्ल्यान 4 गंभीर जखमी जाले आनी एकल्याक मरण आयिल्ल्याची खबर मेळ्ळ्या. गंभीर जखमी जाल्ल्यांक भलायकी केंद्रांत व्हेल्या जाल्यार अपघाताचें कारण कळ्ळें ना. कारयेंत 5 जाण आशिल्ले. अंदाजा प्रमाण तांकां न्हीज आयिल्ली आसतली आनी गाडयेचो ताबो सुटिल्ल्यान गाडी पेडार बसली असो उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान सांगलें. कितले जाण आयले? टोटल 5 जाण 5 जाण टोटल. एकट्याक मरण? सिरियस किती झाले अंदाज? काय समजना ते आता एकूच सिंगल गाडी न्हिदले काय झेमिली काय समजना डायरेक्ट एवढं मारली गाडी ते देवळेक म्हणले? हय एका पेडाक मारली. ते बायपास काडलेलो आशिल्लो तो कॅन्सल केलो जाल्यार हें अशें घडपाक जायचें नासलें कळ्ळें तुका. अशें खूब एक्सिडंट जाले. बायपास तर काडलेलो तेणी काडलेलो म्हणजे काडलेलो आशिल्लो तेन्ना मनोहर बाई तो तेणी कॅन्सल कित्याक केलो कांयच समजना कळ्ळें तुका. म्हणून हे एक्सिडंट जाता नाल्यार हे अशें एक्सिडंट जाले आनी अशें मरचें नासलें. म्हापसा पालिकाची महत्वाची बसका जाली. बसकेत म्हापसाचे आमदार जोसवा उपस्थित आशिल्ले. विशय आशिल्लो कोयराचो आनी अलंकार थिएटरा कडल्या फूड स्टॉलाची अस्वस्थ परिस्थितीचो आनी एक FDAच्या तपासणी उपरांत केल्ली कागाळ हाचेर बसकेत तोडगो काडपाचें थारलें. बसकेत थारल्या प्रमाण अलंकार थिएटरा कडेन सगळे गाडे काडून प्रॉपर शॉप बांदून दिवपाचो प्रस्ताव तशेंच कोयराची डंप करपाक सुवात, टॉयलेट तशेंच पाणी वचपाची खळी जेणे करून अस्वस्थ परिस्थिती जावची न्हय हाची काळजी घेवप जातली. तशेंच म्हापशाचो कोयराचो प्रश्न गांभीर्यान सोडोवपाचो ठरला अशें आमदार जोसवा डिसोजान सांगलें. मोस्ट इम्पॉर्टंट इशू जो आसा तो गार्बेजीचो जावन आसा. आमकां एडमिनिस्ट्रेटर तेंचो टायम टेबल अजूनय सेट जावना बट फ्रायडे कन्फर्मेशन गावला की फ्रायडे कंपल्सरी येतली म्हणून ती आनी बाकीचे विकान खंयचे 2 दीस खंय तरी एडजस्ट करून ती पावतली हांगा. मोस्ट इम्पॉर्टंट इशू आसा तो गार्बेजीचो इशू. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की ती एक पंचायत डिपार्टमेंटान काम केलेलें आसा आनी पंचायत डिपार्टमेंटान प्रत्येक वेगळे वेगळे पंचायती भितर काम करून जायते इशू सॉल्व जालेले आसा. मोस्ट इम्पॉर्टंटली दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड दाबोली पंचायत. सो युजींग दॅट एक्सपिरियन्स आय फील दॅट शी वील हॅव अ कन्स्ट्रक्टीव प्लॅन टुवर्ड्स होलिस्टिकली सॉल्विंग द गार्बेज प्रॉब्लम ऑफ म्हापसा सिटी. आज FDA वांगडा तुमची मिटींग एक्झॅक्ट कितें आसलें नेमकें कारण? FDAचो जो इशू आसा पळय आमी त्या दिसा कोणें आमकां विचारलें रिगार्डींग FDA. मोस्ट इम्पॉर्टंट इशू जो FDAचो आसा तो अलंकार स्पेस. सो होलिस्टीक रिडेवलपमेंट एंड फेस लिफ्टिंग ऑफ अलंकार स्क्वेअर जो इटरीज जावन आसा. एक हायजिनीक एक स्टँडर्ड फेसिलिटी एक सुविधा दिवपाक थंय वॉशरूम टॉयलेट हँड वॉश सगळे अरेंजमेंट करपा खातीर ऑलरेडी एक प्रपोजल आयलेलो आसा. वी हॅव टेकन ऑन बोर्ड FDA एज वेल एज म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील एज वेल एज जे स्टेक होल्डर्स आसा तेंचे रेस्टॉरंट्स थंय आसा तेंचे जायते इश्यूज आसा विथ FDA. कशें स्ट्रीमलायन करपाचें कशें रिजॉल्व करपाचें आनी ते जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता ऑक्टोबरा पयलीं वी वील हॅव कंप्लिटली न्यू अलंकार फूड कोर्ट जे आमी सपनां पळयल्ले ते जायते जाणां उलयल्ले खूब वयर सकयल डिस्कशन जाल्लें
खंय तरी म्हाका हें दिसता हें जावंक शकता म्हणजे नवीन तांकां बांदून दितले एक नवीन फेसिलिटी जातली अजुनूय टायम लायन जे मेरेन ड्रॉईंग येवचें ना ते मेरेन एक्झिक्युशन जावचें ना सो दिस वील बी अ कंप्लिटली न्यू कॉन्सेप्ट where we will see a completely facelifted Alankar. It will be more family friendly, लोक friendly. बरे भशेन अरेंजमेंट्स बसपाचे अरेंजमेंट्स खावपाचे अरेंजमेंट्स पार्सलाचे अरेंजमेंट्स एवरीथिंग विल बी कवर्ड इन वी विल हॅव वन ऑफ द मोस्ट क्लिनस्ट फेसिलिटी इन म्हापसा हे लोकांक खबर आसा की म्हापशा भितर दीस इज वन ऑफ द प्रायम स्पॉट्स पूण खूब लोक थंय येना बिकॉज ऑफ तुमकांय खबर आसा आनी खूब इश्यूज जे हायजिना बद्दल थंय जालेले आसा सो FDA इज ट्रायंग टू मेक शुअर दॅट वी क्लीन दीस प्लेस अप एक बरी फेसिलिटी लोकां खातीर दिवचें म्हणून आमी वी आर ऑल वर्किंग ऑन द सेम प्रिंसिपल ऑन द सेम गोल ऑफ क्रिएटिंग अ फूड infrastructure. So the main issue with Alankar, the food outlets around the theatre is twofold. Firstly, regarding the hygiene, the measures adopted. Little bit louder. Yes. In cooking, the FDA is of course concerned that they should abide by the rules. Yes, which include no prepping of raw food, including chicken, the meats, the vegetables. Secondly, the discharge into the gutters of wastewater, including also rodent infestation, which is a problem that has to be tackled. Now what we have decided is that we will be taking up on a war footing a project where we will convert this entire area into an area that will rival places that you have seen in other countries where there are food courts in the open. Okay, there will be stalls given to them. These will be uniform stalls with stainless steel counters. We will set them up on a raised platform. We are planning to concretize the entire base so that there is no further problem of rodent infestation. In terms of cooking as well, they have been strictly told that they will not be allowed to, for example, get raw chicken, chop it up over there, because those lead to health concerns, which we cannot ignore. Our intention is to make this entire area a place which is family friendly, where everyone, including you and me, our families, people of all walks of life can go there and can enjoy hygienic food. Right? It cannot be a street food outlet of the olden days. There were the olden days where people used to cook, serve, dump the garbage there. Garbage is another major concern. Wherever the topic of garbage comes up, again, Mapsa is one of the towns which has to now proactively come forward and deal with this garbage menace. It will be taken up by the council. We will lead it, but we require the help and cooperation of each and every resident of Mapsa. सध्या जून म्हयनो सोंपत आयलो तरी पावसाचें नांव ना आनी तातूंत सांगेच्या दांडो हांगा उदकाची मुखेल पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदकाची इबाड जालो. पिवपाच्या उदका खात्याचे अधिकारी थंय पावल्या उपरांत गळती थांबयली. हे घडणुकेक लागून संबंधीत खात्याच्या अधिकाऱ्यांच्या निश्काळजीपणाचेर प्रश्नचिन्ह उबें जालां. मंत्र्यान उदक कमी वापरचें असो उलो मारलेलो, हाचेर थळाव्यांनी नाराजी उक्तायली. परत नळ फुटप आनी व्हड प्रमाणांत पिवपाचें उदक वाया घालपाचो हुस्को थळाव्या लोकांनी उक्तायला. फुडाराक अशी घडणूक घडची न्हय ह्या खातीर पायपलायन जाळयेची दुरुस्ती आनी घटमूट करपा खातीर कायमचे उपाय करचे अशें तांणी अधिकाऱ्यांक उलो मारला. आमदार सुभाष फळदेसाय हेणें बरो व्हड स्टेटमेंट केलो. तो सुभाष फळदेसाय ड्रिंकींग वॉटर इन्चार्ज आहा ऑल ओव्हर गोवा मिनिस्ट्री. तो उदक ना म्हूण 15 दिसाचें उदक उरलां. 15 दिसाचेंच उदक उरलां जाल्यार हो उदकाचो इतिहास कित्याक सांगया हें कितें आमच्या आतां वाड्यार उदक ना तेका लागून आतां हांवें न्हावपा येयलां. आतां न्हांवता बरो देंवता न्हांवता सामकें बरें न्हांवपाचें आसता बरें न्हांवपा मेळटा. इतलो उदकाचो इतिहास हें कोत्ताय तें आतां काय विचारलें थिंगा ते खंय ती मुखार काम कोताय तेका मागीर उदक सोडलां. अरे मेन वाल वयर आहा डेमार तो बंद करून काम करून जाता ना ते करून नाय तांकां इंस्टा डेमार वचपाक तांकां दूख लागता. आनी हे उदकाचो इतिहास हे भायर कोता सांगे
वॉटर डिपार्टमेंट आहा न्ही ते हे पळय हें उदक आनी लोकांक पिवपा उदक ना आं आनी हो स्थानीक आमदार पळय सुभाष फळदेसाय जो ड्रिंकींग वॉटर इंचार्ज आहा न्ही तो लोकांक सांगता उदक खूंय कमी वापरा आतां आमी न्हांवप ना आमी टॉयलेटी वचप ना खंयच वचप ना आं आनी हें उदक अशें पिड्ड्यार करपाचें कळ्ळें तुका नंबर 1 जोर हिंगा सांग्यार फुटल्या आमच्यो हे दिसता हेजे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाच्यो जोर फुटत आहाय म्हाका दिसता ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटा पनवत लागल्या आनी लोकांक उदक ना पिवपाक आनी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटा परिस्थिती बिकट जाल्ली आहा सुभाष फळदेसाय हिंगा लक्ष दिचें आनी मातशें बाकीची नौटंकी बंद करची आनी खंय तरी हें मातशें बंद करचें तो खंय दिसता तुका न्हांवून न्हांवून दिसता एकलो आमगे न्हांवून गेला तो म्हाका म्हणटा तुवें मातशें न्हांवून चोय म्हणलो बरें आहा उदक कोल्हापुटार झोरी कशें उदक बरें आहा ह्यो ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट न्यू झोऱ्यो इन्व्हेंट करता तो अश्यो झोऱ्यो इन्व्हेंट करीत आहा हें पळोवपाक सगळी नौटंकी जाल्ल्या डिपार्टमेंटाक सिरियसनेस ना ऑरकोड्यार वयत दोतराच्या सायडीन बरे पैकी न्हांवपाक मेळटा आनी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट म्हणटा ताका पनवत लागले आनी ह्यो पनवत्यो लागल्या फक्त ह्यो डिपार्टमेंट सुभाष फळदेसाय जेन्ना पावला तेन्ना डिपार्टमेंटान पनवत लागले हांव मागता डिपार्टमेंटान बेगीन हें उदक बंद करपाची गरज आहा हांव आयकलां कितें तरी वारें सोडपाक हें उदक उडयता पण हें उदक हजारांनी लाखांनी लिटर वयता आयज 15 दीस म्हणटा पळय ते 10 दिसाचेर पावतले ही बिकट परिस्थिती आहा आतां एकलो आमचो फ्रेंड बाब गिलबर्ट न्हांवून गेला म्हाका तूं इल्लें न्हांव आमी मातशें न्हांवपाक गेल्ले उदक बरें आहा पूण हें न्हांवपाक लोकांक पिवपाचें उदक आहा हांव मागता रिपोर्टरांनी सिरियसनेस घेवन हें खंय तरी लोकां समोर आनी डिपार्टमेंटा समोर हाडपाची गरज आहा जे येयी आहा आनी सिरियसनेस घेवन हें बंद करपाची गरज आहा दक्षिण गोंयचे जिल्लो अधिकारी एग्ना क्लिटस IAS हांणी 21 जून 2026 आयतारा जावपी रिनीट UG 2026 परीक्षे खातीर जिल्लो प्रशासन दक्षिण गोंय हांणी केल्ल्या वेवस्थे विशयी म्हायती दिली. आयतारा जावपी रिनीट UG 2026 परीक्षे खातीर दक्षिण गोंयांत 4 सेंटर तातूंत KV1 KV2 वास्को KV फोंडा NIT कुंकळी ह्या 4 सेंटरां जातल्यो. एकूण 1017 विद्यार्थी हे परीक्षेक वांटेकार जाल्यात. सगळी वेवस्था जाल्या, तांत्रीक गजाली उरल्यात त्यो जाग्यार घालतले अशी परत तांचेर चेकिंग जातलें. तशेंच आयतारा विद्यार्थ्यां कडेन मागता की तांच्यांनी देडा पयलीं आपली उपस्थिती लावची. तशेंच पिवपाच्या उदकाची सोय आनी हेर कांय गरजूंची वेवस्था केल्या. हेर खात्याचे अधिकारी उपस्थित आसतले अशें जिल्लो अधिकारी एग्ना क्लिटसान परिशदेंत सांगलें. The district administration South Goa has ensured that all the arrangements are made for the re-examination of the NEET. The examination will be conducted on this Sunday, 21st of June. We have 4 centers in South Goa district, KV1, KV2 Vasco and KV Ponda and NIT Kunkolam, and total of 1017 candidates would be giving examination on this Sunday. Now, to ensure that the examination is conducted in a proper manner from the safety and security point of view, we are taking all the necessary arrangement. Tomorrow we would be installing all the technical support which is required in the examination center, and followed by the installation there would be a team from the district administration headed by the SDM who would be inspecting the centers to ensure that everything is taken care in the center as per the requirement of NTA. And thereafter the examination centers would be sealed to ensure that everything is safe and taken care properly. On Sunday morning the venues would be opened and all the students would be permitted to enter the examination venue from 11 o'clock onwards. The biometrics would be permitted only till biometric attendance would be permitted only till 1:30 p.m. So students are requested to come well in advance to ensure that they are reporting the examination center on time. Examination timing is till 5:15. Additional 15 minutes time is given by NTA for this examination. Now, apart from this, we are ensuring that there are proper arrangements made in the examination center. There would be drinking water facility. There would be waiting area for the students as well as for parents in areas wherever it is possible. Considering the monsoon, we are making sure that there is a proper waiting area. Then drinking water arrangement, medical cover would be there. And then for differently able candidates, we would be ensuring that wheelchair is made available in all the examination centers, and clean and hygienic washroom, fan and other seating arrangements are already ensured in all the examination center. Apart from this, KTCL is ensuring that there is various bus service available on that day. Starting from 9:30 in the morning, these services would be dedicated for the NEET examination. So from 9:30 onwards from Madgoa bus stand, we will be having one service. Then from Vasco and also from Ponda.
and after the conduct of examination also there would be special services on that day. Apart from this, electricity department and all the other line departments are also working in tandem to ensure that we are able to conduct a NEET examination in a smooth and proper manner. कुडचडे उजो पालोवपी दळाच्या निखिल नायक आनी सत्यजीत देसाय हांणी तोखणायेचे सोडवणूक करून सावर्डे हांगा जुवारी न्हंयेक लागीं आशिल्ल्या झाडां वयल्यान आडकून पडिल्ल्या गरुडाक सोडोवपाक यश मेळयलें. सांबाळून रे ताका काडून तो बरो काडचो पडटलो. पयलीं पळोवया काडून. हांगा रावप ना रे. अरे तू थंय राव नाका. आतां वळपाक वयल्याच्यान वळपाचो. काका बोलतो काढ बा. तोडले काढले सगळे बरोबर धरते का मोबाईल आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.